नमस्कार. आमी कुडचड्यार पळयतात, कुडचड्यार डेव्हलपमेंट हो चालू आसा आनी तो आसा रस्त्याचें रुंदीकरण. हे रुंदीकरणा खातीर तुमी पळयता कितलींशीं हांगा शेकड्यांनी झाडांय मारून उडयलीं आनी रस्ता रुंदीकरण केलो. आतां तुमी पळयत जाल्यार पावस लागलेलोय आसा आनी फाटल्यान जर तुमी पळयत जाल्यार हांगा पळयता तुमी कवर जें आसा तें कवर तुमी उगड्यार दिसून येता. हांगा PWDचो एकच सायनबोर्ड ना किंवा डेंजर हांगा झोन हेवूं ना आनी रस्तो जर पळयत जाल्यार सगळो झिगझॅग जाल्लो आसा, गाडी जंप जाता आनी एक कडेन नीव रस्तो केल्लो, रुंदीकरण केल्लें, थंय रस्तोय सकयल गेल्ले कारणान उदक जें आसा तें पावसाची भरून रावता. आमी पळयतात जे एक्स चेअरपर्सन जे आसा जस्मीन ब्रागांझा आनी RS कॉर्नर जे हॉटेल आसा तेजी मदीं जे जागा आसा तो अशे पद्दतीन डेंजर पोजिशन जाल्लें आसा आनी रातची जेन्ना गाडी येता तेन्ना रातची ह्या गाडयांक हेजो अंदाज मेळना. कालच्या राती असोच एक एक्सिडंट हांगा जालो कारण जे कवर घातले आसा ते रोडा तेंकोन घातले आसा म्हणटनी कोणाक कांय दिसना. आतां हे कॉन्ट्रॅक्टरांक जेन्ना काम दिता कॉन्ट्रॅक्टर कशे पद्दतीन काम करता तेजें सुपरवायझींग आसा काय कितें काय जे मनमानी कारभार आसा तो चालू उरता. हांगा चेंबर जे बांदल्या ते चेंबर सुद्दां आतां जे डांबरीकरण केलां तें सकयल गेलां आनी चेंबर वयर येयल्ले आसा म्हणटनी अत्यंत धोकादायक स्थिती हांगा निर्माण जाल्या. तशेंच स्पीड ब्रेकर जे आसा ह्या स्पीड ब्रेकराचे वारंवार बायल मनीस आसा त्यो पट्टा जाम जावन कारण ह्या स्पीड ब्रेकराचेर धवी पट्टी मारले ना. जेन्ना टायम आसलो तेन्ना पट्टी मारना आनी आतां पावसाक ते आनी डेंजर जाल्ले आसा आनी गाडी जेन्ना जाम जाता तेन्ना तेंची हातीची कंट्रोल जो आसा तो कंट्रोल वयता आनी हांगा तोंड हातपाय म्हणून वयता, तोंड फुटता, अशी परिस्थिती सदर ह्या रस्त्याची जाल्ली आसा. आतां PWD जे आसा रोड डिपार्टमेंट जो आसा तेणी हेजे बारीकसाणेन लक्ष दिवपाक जाय आनी हो कोण कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा जी हलगर्जीपणा केला आनी डेंजर झोन करून दवरला ह्या जे कॉन्ट्रॅक्टाचेर खंय तरी एक्शन जातली काय कितें अशें सरासरी लोकां मदीं प्रश्न पडलो आसा. उदक जें आसा तें गटराक वचनासतना रस्त्यार सरासरी व्हांवता. हो डेव्हलपमेंट तुमकां कुडचड्यार पळोवपाक मेळटा. तुमी पळयता द वॉयस फॉर गोंय आनी वॉयस फॉर गोंया खातीर उदय देयकर कुडचडे. JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कुपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्सायटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कुपन काय वेजीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for Goy.